संजय बाब केन्ना पळयलो तुमी हो फ्लॅग? आतां हो पळयल्लो आतां सुमार 20 मिनटां सुमार जाले हांवें पळयल्लो. म्हळ्यार आतां 8 जाले. आतां हांवें टायम पळयलो मागीर लेट जालो म्हणून हांवें पळयलें. पळयल्यार हो फ्लॅग असोच खूब खेप उरता. हेच्या पयलीं 2-3 खेप व्हरोन हांवें पुलीस स्टेशनार दिल्लो आसलो. आनीक आयज तरी पूण तो आयज परतय आसा. हांगा ट्रेजरी ऑफीस आसा, डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस आसा, मामलेदार ऑफीस आसा आनी ट्रेजरी ऑफिसा कडेन एकलो पुलीसची ड्युटी उरता. पूण आयज तो पुलीस खंय गेलो खबर ना. तो ती सगळी ड्युटी पळयता कितें फ्लॅग काडपाची. पूण अशें करून ती आयज तिरंगो जो काडपाची ताणें मिस्टेक केल्ली आसा. परत ही मिस्टेक जावपा न्हू. तुमी हेच्या पयलीं व्हरोन दिल्लो न्ही पुलीस स्टेशनार? हय, नेताजी म्हणटा ASI आसा पळय तेचे कडेन सुद्दां व्हरून दिला. हेच्या पयलीं 2-3 खेप व्हरून दिल्लो आसा. ह्या पयलीं म्युन्सिपालिटी कडलो फ्लॅग तसो उरलो तोय हांवें तशें करून काडलो आसा. आनीक हे जे देशा बद्दलची जी गंभीरताय जी उरपा जाय, तिरंग्या बद्दलची गंभीरताय जी उरपा जाय ती उरना अशें दिसता म्हाका ह्या जे कोण आमचे ड्युटी उरता त्या पुलिसांक. तिरंगो हो भारतीयाचो स्वाभिमान. प्रत्येक भारतीय तिरंग्याक रिस्पेक्ट दिता. बरें, तिरंगो ज्या जाग्यार ऑफिसांनी रावता, खंयच्या कचेरी मुखार येता तेका कायदे कानून आसता. केन्ना लावप, केन्ना काडप, हेका कायदे आसता, टायम आसता, वेळ आसता. आनी तो तिरंगो लावपा खातीर स्पेशल मनीस अपॉयंट केल्लो आसता आनी ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसता. पूण आमी आज पळयता काणकोणा ही इन्स्ट्रक्शन पाळप जायना. आमी आज आसात काणकोणाचे सरकारी ऑफिसाचे हांगा संकुल आसा. हांगा डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस आसा, मामलेदार ऑफीस आसा, एग्रीकल्चर ऑफीस आसा, जायती ऑफिस आसा. आनी हांगा जेन्ना आमचो एक पत्रकार जो डेली हांगच्यान यो वच करता, संजय गोमरपन, हेच्या पयलीं 3दां तेन्ना झेंडो रातचो लायिल्लो पळयला. आनी एकदां तेणी इन्फॉर्म केलें पुलीस स्टेशनाचेर आनी 2दां तेणी स्वताक रिस्पेक्टान तेज्यान पळोवपा जाय जाल्यार रिस्पेक्टान तो झेंडो काडून पुलीस स्टेशनार व्हरोन दिलो. तेणी सांगलें ही मिस्टेक परत जावपा ना. आज जवळ जवळ 8 वरांचेर सुद्दां आमी हांगा आसा. 7:30 आयिल्ले, 8 वरांचेर सुद्दां आमी पळयलें. रात जाले, काळोख जालो. जेन्ना आमच्यान पळोवपा जावना तेन्ना जो आमचो पत्रकार भाव आशिल्लो संजय गोमरपन, तेणें हो झेंडो काडलो आनी पुलीस स्टेशनार व्हरोन दिलो. आतां पर्यंत हांगा हो झेंडो काडपाचो मनीस कोण दिश्टी पडना. हो हे कायदे पाळचे, एटलिस्ट तिरंग्याचो तरी सन्मान राखचो अशें काणकोणकारांचें मत आसा. The voice for Coin.